किती उलयत रे हे कॉल जाले पार्टी अच्छा बोलू जाय कितो जातलो शी म्हाका चाव करूंक लायले आनी हे थिंग म्हाका दिसता मोबायलाची सेटिंग माताय दिसता म्हाका तुझे केसां दाखयता मोबायलाचे तुमकां सांगलो मरे आतां रेंट भरपा म्हणून आतां 3 म्हयने रेंट फारीक करून नाका रे आमकां मोबायलाचेर रावताय दिसभर ही मोबायलाचेर उलयताय ते कितें चिंताय रे आतां पयशे करपाचे वतो आनी फक्त मोबायलाचेर रावता असू दे आता म्हणा रे आता कितें करूया मरे जुगाड तें एशें पयलें रेंट कितें करून फारीक करून जायना आमकां 3 म्हयने जाले कामां काड्या पाट पळोवप फोनाचेर उलयता काम करता हां 3 म्हयने जाले कामां काड्या आतां खातलो कितें ती मॅडम येयला दिता आमकां आतां काल वदलो वयलें रेंट दिना म्हणून कालचो वरान भायर गेले कितें कोतो रे हां एक फ्रेंडा ना मरे व्हड माफिया तो सारको तेका पयशे मारले म्हाका रगडा कितें रे तो सारको मागया मरे कळे पयशे घेते बोलाय मागीर कोतून दिवपा जायना ते पयशे दिया रे आमी मागीर कसलें काम बी करुया ना आमी आतां ह्या पयशांचे या रे बरे या जाले मागीर पयशे काडल्या मॅडमी सांग तोंडार मारे सामके एक्सको तोलो विद्यार्थी खबर आहा मरे तुका हां बेगीन या अबे जा जाल मरे जाफलो आनी किती उरले रे अरे पावपाचे येयले रे तेंगे अड्डा मरे तो बरो करू आहा या नी कितें रे बेगीन या रे पावा नाका नाल्यार रात जाता मरे तूं चलता हेजे भाशेन बरें चल्या शेता ना सर तेक फोन मार चोय आमके ते 5 लाख गेलो न्हू पयर म्हळ्यार जा रे ते आतां 5-6 म्हयने जाले म्हाका पयर म्हणून पायले कळ्ळें का न्हू 6 म्हयने जाले आतां मार तेका मार बेगीन फोन मार आतां जाय जागीन गेलो तेका मार ओय जागीन जावं बाकीन जावं मार तेका मार ए चोय सुरसा पाजून दवला चोय हां हॅलो जागी पिता 5 लाख गेलो ते हुंय आई हां बेगीन मार ना जाल्यार चोय आवाज चोय मुगेलो तू पासून उडयता सामको चोय आयकल मरे तू जागी सांजे 5 म्हळ्यार पाव जाय ना जाल्यार तू गेलो तुगे घुमटे कडेन आनी दोनी पांय कडेन आनी बॉडी सा डायरेक्ट चंद्रार अरे इपत आय तुमी 5 लाख मेळ्ळे ना मरे आनी डायरेक्ट चंद्रार पळय माराय तुमी सारको सॉरी बॉस सॉरी म्हणा पळय सारकी सॉरी बसा बरे मारी केसो बस रे यांचा वाट लागली म्हणजे पैशाची सारखी पगा दिना मरे यानी वॉकलचे मरे अंगाचे मरे माकान किती रे सारखी हे किती रे ही बॉस म्हण बारे तिचे काम करूया म्हणटा आमी बॉस आता रूमा बंद केला ते लापिटा घ्यान यो ओके सर ओके बरे आता कुछ बोलता 2 लाख होता आप 2 लाख बेकार भागल बे भागल सर जायचं कोण आता त्या 2 लाख केदोन तुम गेले अरे सर जायना कित्याक ना पिंडो तेक देखोय कितकोन जायना ते पाड मेरे पेन भी फुटले अरे जाफलो ते कोणा माथा किती रे आमका आणि मार पडपाना रे किती फ्रेंड मारे सर बस कोण येले लाबिटा काढाने ओढोय शर्मा ओढोय सारखा ओके बॉस कुमार रिपोर्ट पाना रे अरे आमके आणि मार फ्रेंड मारे मी गेलो आम्ही यादेश असना फ्रेंड आलो मारे आता एक मॉड होईल मरे अरे यार तू भिना का भिजा जाय ना आलो मारे आमके किती पैसा आहे सर 50 50
बोमलेचे दोन हेळे सर 50,000 जाल्लो मरे 50,000 जाले कित करपा ते तुमक 50,000 सर माची गौरव जाल्लो मरे सर मेटले 50,000 50,000 राव तुका बडी काढून गेले सासाय त्यांको 50,000 जाल्लो होय तुमका ये मोठ्या नो कंडिशन हा पळय त्यांको सारखे दोन तो ते कधी जातो मी पैसे पकडे आम्ही तसं काय लागलं काय टाइम टू टाइम टक टाक टक टाक टाइम टक टाक टक टाक मला चय बाबा बिनाका बाबा बिनाका नाही यस बॉस त्यांको आधी बरे बॉस थँक्यू सर काय काय बॉसान सांगलो त्या करे सर सर थँक्यू माय किती आहे सर चला असं आहे छान काय नीट बोलाय यस सर पैसा वाट गेले अरे गेले पैसा वाटे आणि भाडे कोण बसतालो तुमची देते आमका देवला रोकड्या मोठाले त्याचे या आम्ही घर या काढा नेटे डबल अंकुऱ्या पैसे काढा थोड्यामध्ये आणि डबल अंकुऱ्या पैसे आणि घराको थोडे ऋण भरया ल माई बसायला दिपा मेटले कितल्या काढा गेम 2,000ची आम्ही हटाय मरे चाचा ये घरी अभी हट मारे तू खेळाय का एक दिवसान जात घेता तू पैसे गेल रे तुला इथे लाईटान सगळे काटा लास मरे 1 रुपये देखून हात कित कर पाहिजे हात भाड्या पैसे कितको दितो आम्ही भाड्या सोड हात बसाले पैसे आम्ही पुतून किसको दितले मुजानी गाठ दिसती तर माग पहिले उडी दिसता ते तलवार मी माता आहे की तो माता किती तरी करूया मरे तो गेम किती हड पायदा आहे हा गुहा पायदा आहे मेसी सगळी एक लागन चल कित झाले त्या माई मुखात जा कम ऑन 4 to 6 weeks later. यस बॉस त्या पोर 50,000 निघाले होय बाजा चोय त्यांना कोण मारायचं आहे बरे बरे असते बॉस हॅलो हॅलो पैसे होता का दोघी आता सर गिन्यात आहे रे आम्ही बेगिनी आहे आणि आता नाही सगळ्या गिन्यो मग कातोय ता बॉस येताय होय हा ओके अरे आता जे बसाला फोन येईल हात कितको करपा रे आम्ही आता पैसे हात किती सुरू बोलणार बसा पण मेळो आणि किती तरी करूया ते सांगूया किती चालाक गेल्या पाहिजे किती चालाक आमको माल पटाय दिसता एक दिसतरी वाजा दिलो होते होय रे तुम्हाला सर त्या काढा नाही ना रे पण सगळी काबार बोले सर बसा सांगता काढा नाही टाइम मग किती दादा सांगा मला किती दादा तुम्हाला केला होता पैसा 50,000 सर आता त्या पैसे नाही रे आमच्याकडे किती आहे तुझ्याकडे विंडो बॅनी ते दाखवे 50,000 म्हणते किती ओके बॉस एक दाखवता सोपं मार आली ती तुम्हाला साडे ना वे खुदा गिर गया देशातील महमद
काम केले उडयले आमकां हुंय यार ते अच्छे आता न्ही शी लोकांक रीण बी घेवप नाही रे बाबा काम करून पोट भरल्या बरो आमी तूं आनी रे कामा वच आनी फोनाचेर बी उलयनाका कामा वच तेन्ना तूं बीन कामा वचोन रीण भरया आमी आतां सगळे मेळोन कळ्ळें तुका चल्या बरें चल्या आज काम सोदुया आमी काम सोदुया आमी कसले काम सोद्या Thank you for watching our video, and if you like our video, please do subscribe, लाईक comment and share.